दिसपटे कोप्यांक जेजू क्रिस्ताचे नांवान योखा ऑगस्टाची 10 तारीख 2024 जेजू थांबलो मार्कू जेशू वर्तमान आवेशवर 10:40-9 जेजू थांबलो ताणें तांकां म्हणलें ताका हांगा आपोयात. जेजू क्रिस्तान बार्तेमेव पुरो मात्ता पळय तें आयकतोस तो ताजे खालसान थिंगासो दोळ्या येवन तो थिंगा थांबलो आनीक ताचें मागणें आयकून ताजे थिंगासोर एक मिलाप घडली. जेजू क्रिस्त थांबलो आनीक तो खात्री करूंक सोदतालो की कोणे तरी बार्तोमेवाक ताजेशी हाडचो म्हूण. तेन्ना जेजू थांबलो हाचो अर्थ म्हणल्यार तो पळयता कोण तरी तेजे संगात आसात पळय ताणें थंयसोर जी तांकां गरज आसा पळय ताका तांकां ताजे हाजीर कोणान हाडची. अंध एंड्रू पळय ताणें सिमाओ पेद्रूक जेजूशी हाडलेले ही कितली बरी एक भेट जावन आसलेली जे जेजू क्रिस्तान ताचे सिमाओचे नांव केफा म्हणून बदल्ले. सिमाओ जो आलता दोलता तो आसलो पळय ताजें नांव बदलून पेद्रू एक खडप अशें ताका म्हटलें. जेजून पळय जल्मांतल्यान कुड्डो आसलो पळय ताका ताणें दिश्ट दिली आनीक जी रोडटाली पळय तांचे रोडणी बदल्ली तांची दुकां पुसली आनीक तांकां आनंदान भितर हाडली. तांचें सगळें दुकां आसा पळय ती बदलून खुशालकायेचीं केलीं. त्याच भाशेन जीं कोण पळय ह्या अत्मीक वाटेन कुड्डीं आसात पळय मनान तांची जीं कुड्डीं आसात तांकां तो देवा उजवाडाचीं भुरगीं करता. तो तांच्या खालसान एक पोरसोडीत उजवाड तो तांकां दिता. दोन आंज बोडव्यांनी लोताक आनी ताजे फामिलेक सोदोमान पळय जे निसणटण येवचें आसा पळय तातूंतल्यान तांकां भायर काडली. उत्पत्तीचें पुस्तक आवेशवर 19:16 अशें म्हणटा तो पाटी फुडें सोरतालो देखून आनीक सोरवेस्पराक ताचें चुस्तुऱ्यान दिसलें म्हूण त्या आंज बोडवांनी ताच्या आताक दवरलो आनी ताचे बायलेक ताच्या धुवांक आनीक ताका काडून शारा भायर व्हरोन दवरली. देवाचे चाकरांची गरज आसा जी पातकान आसात आनीक तांकां त्या संवसारांतल्यान पातकी संवसारांतल्यान भायर काडून जेजू क्रिस्ताशी लागीं हाडूंक. देवान गरज आसली पळय मोजसाची इज्रायल पोरजेक इजिप्टांतल्यान भायर काडूंक. जेन्ना पास्काचे शेळेचे रगत पळय दाराचे शिंपडायले परो आनीक ताच्या त्या राज करपी इजिप्टकारांनी तांकां धाडून तांकां धाडली आनीक मोजसाच्या फुडारीन जावन तांकां इजिप्टांतल्यान व्हरत्या दोगाज्यान तांबडो दोरिया पार करून काना ह्या देशान जैतीचे वाटेन तांकां व्हेली. सोर्गीच्या बापान आपल्याच्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडले जी पातकान पळय लोक बुडोन आसा आनी ह्या सोदोम आनीक इजिप्ट आनी ह्या सैतानाच्या पळय ते चोपक्यान बांदलेली आसात पळय तांकां सोडूंक आनी तांकां तरुणेचे अनुभव दिवंक आनीक बापाचो मोग चाकोंक. त्या दिसा त्या सामारीकाराक पळय जो मारून उडयल्लो रस्त्याचेर ताचेर तेल आनीक ताका वायन दिवच्याक ताजे गाये पुसूंक आनीक ताका त्या एका बऱ्या हॉटेलार म्हणटा पळय थिंगासर घालूंक एका मनशाची गरज आसली. आयज पसून पवित्र आत्मो त्या पारव्या भाशेन आमच्या त्या सुर्गीच्या वाटेन चलोंक तो आसा. पवित्र आत्म्याचे पळय उद्देश जावन आसा पळय आमकां कुरपेंतल्यान कुरपेंत व्हरोंक बोळांतल्यान उदीक बोळांत आनीक मोहिमेंत आनीक सासनीक त्या सुवातेर व्हरोंक. देवाच्या भुरग्यांनो तुमी जावंक जाय पळय ती जायते आत्म्यांक सर्वेस्पराशी हाडटा पळय तसली
नियाल खुरान, मुंडेचे पुस्तक अवेस्फोट इकरा वोड 30. प्रमाणिकपणाच्या झाडाचेर जायती फळां आणि जो अत्मे सलवार करता पळय तो शाणे. सकाळचे वाचप स्तोत्र 79 आणि 80 आणि सांचे वाचप रोमकारांक बोली चीट अवेस्फोट इकरा वोड 1-18. सर्वेस्पराचो आशीर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.